वारें येता आवाज मातसो कमी उलयले. आयज आसा आमी सद्याक आमचे TCP येयलेले आसा. तर आमी पळयता दीस काल आमी आसले हिंगासर आमचे चिंबेल. हांव एकूच म्हणटा दीसभर आमी हेतूनच रावया गोंयकार येयले दिसा हेच प्रोटेस्ट करुया. पयले सो तर हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदता जे कोण हे सरकाराक निवडून हाडल्या कोणी येयले दिसा प्रमोद सावंत लोकांक रस्त्यार हाडटा. रस्त्यार लोकांक आयज ही बायलां हिंगा बसल्या थिंग आमकां खबर ना तेंचे लायफान कितें ती कसले प्रश्न तांकां आहा. मे बी कोण म्हणजे हेल्थाचे इश्यू आसलो कोणाक डायबिटीज आसा कितें आतां तेंची टॅबलेटां आसात ती आयज उपाशी हांगासर ती बटाटवडे हांवन ती बसल्या. आता तुम्ही इनडायरेक्ट आनी डायरेक्टली म्हणटा सरकारी आमी येयले दिसा प्रोटेस्ट करता. एम्बुलन्स प्रोवायड करूंक ना. खरें म्हणल्यार हे प्रोवायड उदक हे सरकारान करूंक जालें. आमकां हे उदक आमच्या बोल्सांतले पयशे मोडूंक न्हू आसले. हे सरकारान आमकां इंतजाम हो करून दवरूंक जालोलो. येयले दिसा आमी हे प्रोटेस्ट करीत अशेंच रावया. हांव एक्टिविस्टांक उलो मारता जावं आख्खे गोंयच्या लोकांक उलो मारता आमी येयले दिसा प्रोटेस्ट करीत अशेंच रावया. ह्या सरकाराक आमी निवडून हाडटले परते हेच प्रोटेस्ट. हांव पयले लोकां कडेन मागता तुमचे पयले गिन्यान उजवाडाय पयले तुमी वोट मारतना न्हू तुमी चिंतून वोट माराय. सरकार बदलूंक जाय हो ही BJP उडोवपाक जाय तेन्ना हे गोंय साल्वार जातले आनी चड कांय उलयना. तुमकां एक स्पेशल प्रश्न विचारता. इतले लोक हिंगा हांवें पयले आसतले मॅक्झिमम जे आहा पळय ते सिनियर सिटीजन आहा. जेन्ना सिनियर सिटीजन जेन्ना आसता पळय तेन्ना कितें तरी एक सेवा आसूंक जाय. एम्बुलन्स सर्विसीस आसूंक जाय. कोणाक कितें ब्लड प्रेशर वाडलो कितेंय जालें तुम्ही पहिले आमकां हांगा कांयच ना. आमी आमचे म्हणजे आमचे बोल्सांचे पयशे म्हणून आमी तांकां उदक पाणी दिलां. फक्त पुलीस डिपार्टमेंट दिसता ते तांकां म्हणजे आमकां प्रोटेक्शन दिते ते प्रोटेक्शन तांकां भितर आसा तांकां ते प्रोटेक्शन. हय हय आमकां प्रोटेक्शन आमी पळय हांगा आसा. तुम्ही मागूंक नाय आमकां कित्याक जाय आमी सत्याक आयल्या जे आमकां जे पळय तो प्रोजेक्ट आमी कोण करपाक आयल्या. आमी कित्याक हांगा फटींगपणां घेवन येवना जाल्यार आमी प्रूफ घेवन आयले बाबा आमकां तो प्रोजेक्ट नाका. एक प्रोटोकॉल आसतलो की सगळें ते लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट जावंक जाय म्हणून पुलीस आसता न्हू सारकें. पूण आमकां काय अजून पयलीं आमकां काय हें ना तें सगळें तांकां जे प्रोटेक्शन आसा पळय ते भितर ऑफिसरांक. आनी दुसरें एक तुमकां सांगूंक सोदता फाटल्या दिसांनी एक आमचे भुमिपुत्र म्हणून बील एक काडपाचें आशिल्लें तें मागीर स्कीप केलें तेंच्यांनी. आमकां हांगा जे निजाचे भुमिपुत्र आसा गोंयचे भुमिपुत्र खरे आमी निजाची तांकां भायर मारून भायल्या लोकांक ते आतां भुमिपुत्र करूंक सोदता. खंयचो न्याय. आतां आमी सरकाराक BJP सरकाराक सांगचें पडलें की तेंच्यांनी दिल्लीकारांक जावं गुजराती सगळे जे स्टेटीचे आसा ते आमच्या गोंयान हाडून भरलेले आसा आनी तेंच्यांनी तेंची कुस्तार आपली बोल्सांय भरलेली आसा. सो पट्ट्यांनी हितूनय पयसो आसता तेंचे कडेन. सो तशें आतां आमी सांगचें पडलें की आमचे जागे ते तांकां विकूंक सोदता जावं तांकां दिता. तशें आतां आमी सांगपाचें तांकां सांगचें पडलें की थंयचो लोक तुम्ही हांगा बोलता तसं आमच्या लोकांक थंय जागे घेवन दिया आनी आमकां घर काडून दिया म्हणून तेंच्या गांवांनी तेंच्या स्टेटीनी. अशेंच हांवें पयलां पळय आतां जशें आमी न्यूज पळयता पळय न्हू ओन्ली RG पार्टी आहा पळय तेंचोच आवाज बुलंद आहा. आमी RG पार्टी आमची तीच गोंयकार आमी. सो आमी गोंय वाचोवंक उठल्या आनी आजूच न्ही सोदीच आवाज आमचो उठतलोच आनी आमच्या गोंयकाराक लागून उठतलो. आतां भायलो लोक कोंकणी उलोवंक शिकला तो म्हणटा पूण गोंयकार रियल गोंयकार तेमी हेमी म्हणनात तेणी हेणीच म्हणटले. सो रियल गोंयकारूय आमकां वळखूं येता आनी भायलो लोक जो कोंकणी उलोवंक शिकून आपूण गोंयकार म्हणटा तेय वळखूं आमी शिकले. मॅडम देव बरें करूं तुमचो देव बरें करूं. संदी आनी गोंयकारांक लागून गोंयकार लागपाक लागून पयले तुमी सिटी न्यूज